आमची म्हापसा म्युन्सिपालिटीची जी आतां लायब्ररी आहा त्या संबंदीत तांचे कांय मागण्यो आसात. एक मागणी म्हणजे डिजिटल लायब्ररी करपाची म्हणून ती ऑलरेडी प्रोसेस चालू आहा आनी तो आमी बेगीनाच बेगीन करून घेवपाक प्रयत्न करता. दुसरी तांची मागणी आशिल्ली की आमचे आतां लायब्ररीन कॉम्पिटिटीव एग्जामीची पुस्तकां उपलब्ध करची भुरग्यां खातीर. ती आमची ऑलरेडी पुस्तकां आसात आनी आमी तांकां सांगलां की आमी एसेस करून आनी कितें रिक्वायरमेंट आहा तो आमी प्रोवायड करतले. कित्याक म्हापसा लायब्ररीन बऱ्यो फेसिलिटी आहात आनी आमी न्यू बुक्सूय हाडीत आसता. इवन आतां इंटरनेट कनेक्शन आमी रोखडेंच युजर्सांक दिवपाचें आसा. सो हांवूय म्हणटा की जे यंग भुरगे आसा म्हापसाचे आनी सरावंडींग विलेजीसान रावतात आनी जांकां कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आनी इतर अश्यो रेल्वेच्यो जावं UPSC GPSC स्टाफ सिलेक्शन कमिशन सगळ्यो एग्जामी जे दिवपाक सोदतात त्या खातीर ते कॉम्पिटिटीव बुक्स जी आसात ती आमी लायब्ररीन उपलब्ध करून दिल्या. आनी जर कोणाची भुरग्यांक पासून जर स्पेसिफीक दिसता की खंयची बुकां जाय ताणें आमच्या लायब्ररियनाक जर रिक्विजिशन एक लिस्ट दीत सजेशन्स आमी त्यो बुक्स प्रोक्युअर करून दितले. सध्या मेरेन कशी खंयची बुकां आसात अवेलेबल? सध्या सगळ्या फिल्डाची बुकां आसात. फिक्शन आसतलें, नॉन फिक्शन, कॉम्पिटिटीव एग्जामीची बुकां आसात आनीक प्लस आमचे डेली न्यूजपेपर्स आनी मॅगझिन्स घेतात आमी. स्पेशली जे कॉम्पिटिटीव एग्जामीक केटर करतात. मंथली मॅगझिन्स जे येतात करंट अफेर्स आनी जनरल स्टडीजाचेर त्यो खूब प्रमाणान आमच्या म्युन्सिपालिटीन आमी घेतात. हांवें पर्सनली पळयला लिस्ट आनीक भुरगेय खूब प्रमाणान तातूंत बेनिफीट घेता सद्या. नीट आणि GPSCची नीट आनी GPSCची बुकां आसा. इनफॅक्ट बरी गजाल कितें की म्हापशेन जे भुरगे कांय जाण नीट एग्जाम पास जाल्या तांणी आपल्या मनाचें मोठेपण दाखोवन आपूण जी बुकां घेवन अभ्यास केल्या ती सगळी बुकां लायब्ररीक डोनेटूय केल्या. कॉम्पिटिशनूय तांणी दिल्लें आहा म्युन्सिपालिटीक. ओके. सो तेंच्यांनी मेन टॉयलेटीचो आनी गटराचो इश्यू रेज केल्लो. सो येणाऱ्या काळात कशें कितें ना टॅकल? टॉयलेट एक स्पेसिफीक एक दोन सायटीचेर तांणी टॉयलेट्साचें कितें तरी सजेशन म्हाका दिलां. म्हणजे खंय तरी म्हणटात ते की टॉयलेटीक कितें इम्प्रुवमेंट जाय, खंय तरी पायपलायनीचो इश्यू आहा म्हणटात ते. पळय कशें आहा टॉयलेट म्हणटा ते आमी मेंटेन करता. आमी हायेस्ट प्रायोरिटी दिता कित्याक अंडर स्वच्छ भारत मिशन आनी सिवीक एम्युनिटी दी. सो त्या बद्दल कांयच दुमत ना. सो तातूंत आमी आमच्या इंजिनियरांक धाडून कितें आहा तें करतले. मेमोरंडम आमी तांकां सबमीट केल्लो आसा. मेमोरंडम कित्याक तर आमची जी एथॅड लायब्ररी आसा म्युन्सिपालिटीची ती सगळ्यांत जुनी लायब्ररी आनी ह्या लायब्ररीन आयच्या कॉम्पिटिटीव युगान थंय ही लायब्ररी करची ह्या संदर्भात आमी तांकां निवेदन सादर केलें. तशेंच UPSC एग्जाम, नीट एग्जाम हे ज्यो कॉम्पिटिटीव जितक्यो आसा आमच्या भारत देशांत त्या एग्जामीच्या संदर्भात जे अवेलेबिलिटी ऑफ बुक्स जावं ते ही लायब्ररी करची त्या संदर्भात आमी तांकां निवेदन दिलें आनी म्हाका बरें दिसलें की तेंच्यांनी ताबडतोब पॉझिटीव रिस्पॉन्स त्या संदर्भात आमकां दिलो आनी तेंच्यांनी ते एक्सेप्ट केलें ही बरी सजेशन आसा म्हणून आनी ताबडतोब इम्प्लिमेंट करपाचो तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लेलें आसा. आनी त्या संदर्भात हांव सर्वप्रथम आमच्या टुगेदर फॉर म्हापसाच्या वतीन हांव तेंचे धन्यवाद व्यक्त करता की तेंच्यांनी पॉझिटीव रिस्पॉन्स ह्या संदर्भात दिलो. आनी तशेंच आमी बारीक जे गटाराच्यो ज्यो समस्या आसा आनी जे टॉयलेट जे गटारान सेवेचें जे पाणी सोडलेलें आसा त्या संदर्भात सुद्दां आमी तांकां थोड्यो गोश्टी सांगलेल्यो आसात. त्यो सुद्दां तेंच्यांनी पॉझिटीव हें घेवन ताबडतोब आपूण ते रेक्टिफाय करता आनी तेजेर लक्ष घालून आपूण हें करता म्हटलां. त्या बद्दल हांव तेंच्या आमच्या टुगेदर फॉर म्हापशेच्या वतीन हांव तेंचे धन्यवाद व्यक्त करता. आनी हांव मागता की आमी आज पळयलां की ह्या आमदारान ह्या म्युन्सिपालिटीन जे पावस पडल्या उपरांत हे हॉट मिक्सिंग स्टार्ट केल्या तेची कितें तरा जाल्या ती पळया आनी जे गटर साफ केल्या ती माती वयर उडून परत भितून गेल्ली आहा. रोडाचेर घाण पडलेली आसा ती म्हाका दिसता ती कलेक्ट करपाची गरज. आनी जे हॉट मिक्सिंग तेंच्यांनी काही गडबडीन केला तेचेर म्हाका दिसता तेंचे जे खड्डे पडले आसा आनी ज्या जाग्यार गटरां ब्लॉक जाल्या ती करची म्हणून आमी तें निवेदन इंटरनेट आनी तेंच्यांनी आमकां सांगलें की आमी तेचेर सगळे आतां त्या 8 दिसां भितर आमी प्रिकॉशन घेतल्या. आता जे डिजिटल लायब्ररी ई लायब्ररीचो जो डिमांड आशिल्लो तो खूब तेंप जालो पेंडींग आशिल्लो आनी आमी ते तांच्या निदर्शनाक हाडून दिले की तांणी मागीर ते चॅकूय केले आनी सांगलें चीफ ऑफिसरान की बजेटान ते प्रोविजन आशिल्ल्या कारणान आमकां ते सहज शक्य आसा आनी आमी ते रोखडेंच करून घेतलें म्हणून. आनी त्या पद्दतीन ई लायब्ररी ही आतां म्हापशाच्या भुरग्यांक आनी म्हापशेकारांक एकंदरीत सगळ्यांक एवेलेबल जावपाची आसा. सगळ्यांनी ताचो लाभ घेवचो. आनी दुसरी गजाल म्हणजे जे कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसता तांची बुकां खूब म्हारग आसता. अशें न्ही की सगळ्यांकूच ती परवडटा. मागीर पालकांक ताचे खातीर लोन काडचें पडटा आनी तांचे म्हणजे आतां खबर आसा की म्हारगाय कितली वाडल्या. अशा परिस्थितींत भुरग्यांच्या शिक्षणाक लागून पालकांक वेगळो एक खर्च तांच्या बर्डन तांचेर पडटा
आनी ताज्या खातीर अशी जी लायब्ररी आसा आमी आतां मागणी केल्ली आसा की कॉम्पिटेटीव एग्जामीची जितली बुकां आसा UPSC आसा GPSC आसा मागीर बँकींग एग्जाम मागीर रेल्वे एग्जाम अश्यो वेगवेगळ्यो पुलीस एग्जाम ही वेगवेगळी ज्यो एग्जामी आसा कॉम्पिटेटीव एग्जामी आसा नीट आसा आनी बाकीची JEE आसा अश्यो वेगवेगळ्यो ज्यो एग्जामी आसा ताजी सगळ्यांची बुकां जी आसा ती म्हापसा आतां लायब्ररीन एवेलेबल करून दिवची आनी चीफ ऑफिसरांक हो जो आमची मागणी आसा ती ताणें विचार तांकांय आवडिल्लो आसा तांणी सांगलां की आपूण फुडें सरून हे करपाचो